देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आयच्या दिसा जेजू बरवशाचीं उतरां आपल्याशी सांगता. पूण आज तीं बरवशाचीं उतरां आमकां जेजू कुशीक आनीक आनी चड सर्गींच्या राजा कुशीक आपोवन व्हरतात. कित्याक बाप कोण, बाप खंय रावता आनी बापाचो आस्थान कितें, तें सर्गा राजान कितें आसा आनी सर्गा राज आसा गे म्हणलें जायते पटी सवाल आमकां आयलां जावंक पुरो. पूण ह्या उतरांनी आमी पळोवंक गेल्यार तुमी कळवोवचें न्ही. तुमी देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेर विश्वास दवरा म्हणटा जेजू क्रिस्त. कित्याक बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. वय जर तर नातलीं जाल्यार हांव तुमकां सांगतो म्हणटा. हांव पयलें वेतां, जागो तयार करतां आनी परत वचून हांव फाटीं येता म्हणटा. वय भाव भयणीनो, हीच आमच्या क्रिस्ती जिवनाची निरिक्षा जावन आसा. कितें, जेजू मेलो, जेजू पुनर्जीवन जालो, जेजू सर्गार सोडलो आनी जेजू परत नव्यान येता. म्हाका तुका जेजू थंय भावार्थ दवरल्या हर एकल्याक आपोवन व्हरूंक, ताच्या सर्गींच्या दायजान तूं वांटेली जावंक. ह्या संवसारांत आसतनाच जेजू क्रिस्ता थंय जर तर आमी भावार्थ दवरता जाल्यार सर्गींच्या त्या राजान आमकां वांटो मेळटा. वांटो मेळ्ळो मात्र, पूण ह्या संवसारांत हांवें ती पवित्र जिणी जियोंक आसा आनी ती पवित्र जिणी जियेत आसतना मात्र त्या पवित्र आत्म्याक घेवन, पवित्र आत्म्याच्या त्या संबंदांत एकवटांत रावून जियेत आसतना आमकां त्या सर्गींचें जिवीत जेजू क्रिस्त केदळ आपोवन व्हरूंक येता तें महिमेचें जिवीत आमकां मेळटा. थंयसर पाताक ना भाव भयणीनो, थंयसर कितेंच दूख ना, कळवळें नात बगर. थंयसर जेजूचें समाधान मात्र आसा. वय ह्या संवसारांत आसतनाच पाताक आसा जावंक पुरो, पूण पातका वयर जीक दिवंक जेजू म्हणटा, हांवूच वाट, हांवूच सत, हांवूच जिवीत. ती वाट तुका दिसना गी, सर्गेची वाट. खंयच्या जाग्याक आमी वचचें जाल्यार आमकां वाट गुत्त आसाचें भाव भयणीनो. पूण ह्या सर्गींच्या निवासाक वचचें जाल्यार आमकां वाट गुत्तूना, कळीत ना. ते शिशी विचारतात, खंय आसा वाट, आमकां तो जागो कळीत ना, तूं वेशी जाल्यार कशें आमी वेचें. देखून जेजू म्हणटा, हांवूच वाट, हांवूच जिवीत, हांवूच सत म्हणटा. वय भाव भयणीनो, जेजू थावन गेल्यार मात्र बापा कुशीक वचूंक जाता म्हणून जेजू स्पश्ट रितीन आमकां सांगता. दुसरी वाट ना भाव भयणीनो. आज एकच वाट जेजू क्रिस्त मात्र. वय आज आमी त्या सर्गींच्या निवासाक वचचें जाल्यार पयलें जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरचें, ताच्या पवित्र आत्म्याक स्विकार करून तो आमकां वाट दाखयता. कित्याक तो मजतदार जावन आसा. तो आमकां सर्गी कुशीक आपोवन व्हरचो तो एक मजतदार पोशक तो जावन आसा. बापान दिल्लो, बापान धाडलेलो जावन आसा. आज आमकां पवित्र आत्मो कित्याक जाय तर सर्गींच्या निवासाक वचूंक, सर्गींच्या वाटेर आमकां चलोवंक, पवित्रपणी जियोंक, पवित्रपणी जेजू कसो जियेलो गी त्याच रितीन जियोंक आमकां हो पवित्र आत्मो जाय. देखूनच जेजू क्रिस्त म्हणटा, हांवूच वाट. ताचे थंय सत मानल्यार मात्र आमकां हो पवित्र आत्मो स्विकार करून ताच्या वाटेन आमकां चलूंक जाता. आनी हें देवाचें येवजन जावन आसा. देखून भाव भयणीनो, आमी निरीक्षेचीं क्रिस्तांवां जावया. कित्याक एकच एक बरवसो आमचो सर्गीचो निवास, सस्नाक जिवंचो निवास जेजू सांगाता शाश्वत. आमेन.